सरकाराक मरे म्हाका हांसून दिसता कित्याक बजटाचो म्हणून हें करतना बजटाचो अभ्यास बरे भशेन जावपाक जाय, बजट मांडपाक जाय, लोकांचो विरोध खंय आसा तें पळोवपाक जाय, बजट लोकां पर्यंत कसो पावयतलो, खंयचे आम जनतेक म्हणजे गरीब लोकांक हो बजट कितलो फायदेशीर आसा हें पळोवपाक जाय. पण ह्या सरकाराचे जेन्ना पासून हें सरकार आसा ह्या बजटाचो गोलमाल सगळें जाला. अडानी अंबानी जे कोण आसा पळय त्या लोकांक खंय बेनिफीट मेळटलो ह्याच ह्या सरकारान पळयता. आमच्या सारक्या जनतेक लागून ना. तुम्ही पळया आमची मागणी कितें आसता बायलांची, आमचें किचन आमचें सवाय जाय. म्हणजे दूध म्हणा, मागीर रेशन तांदूळ म्हणा, सिलिंडर म्हणा, मागीर बाकीच्यो गजाली कांदो म्हणा, बटाट म्हणा, हें आमचे किचनाची हें सामुग्री. ह्या हितून आमकां सवायपण जाय. तुम्ही पळया जे सरकार एक दुधाच्या पोतयाचेर GST लायता ह्या सरकाराचेर आनी कितें म्हणपाचें, कितें बजेटाची अपेक्षा करपाची हेंचे कडेन. जे भुरगे आवय बाबडी काय ना जाल्यार एक दुधाची पोती हाडून तरी त्या भुरग्यांक एक ग्लास दूध पिवयतले म्हटल्यार आतां तिका एक ग्लास उदक घालून 2 थेंबे 2 चमचे दूध घालून पातळ दूध पाणी करून भुरग्यांक दिवचें पडटा. कळ्ळें तुका. अशी ह्या सरकारान अशा ह्या बजेटाची वेवस्था करून दवरल्या. अपेक्षा आतां तीन दीस आयचो दीस म्हणून गव्हर्नराचो गेलो, फाल्यां परवा कितें दाखयतलो. सगळे जर 32 लोक ते आसा, ऑपोजिशन आहा ते 4, तांकां कितें प्रश्न विचारूंक दिवचे ना धुमशाण घालतले आनी हय हय ना ना करून तो बजट करून मोकळे करतले आनी काय. म्हणल्यार व्हडले पोशाखारा खातीर बजेट आसा, आम जनते खातीर हो बजेट जावचो नाच म्हणटा तुमी. नाच ह्यो सरकार येयल्ल्या पासून हरशीं कांदे बटाट नाल्ल म्हारग आसले तेन्ना, दुसरी पार्टी आसलेली तेन्ना हे आतां प्रेजिडेंट बी जाला पळय, म्हाका नांव घेवपाची इच्छा ना, 2-2 किलो कांदे बिने वांटूंक भोंवताले सगळे. हे जितले आसलेले पळय तेंचे म्हणजे मोर्चा बिर्चाची बायलां म्हणना दादले म्हणनाका त्या सरकारचो इन्सल्ट करपाक हे 2 किलो कांदे हे ते वांटूंक भोंवताले. आतां इतले म्हारग जाला तांकां कांय वाटपाचें दिसना ना, ते बजट कमी करपाक दिसना. म्हाका एकूच वायट दिसता की जे भुरग्यांक तुमी भुरग्यांक लागून आमी हे करता ते करता सांगता, ज्या भुरग्यांची म्हणजे इस्कॉलाची वेवस्था जी करूंक जाय थंय कितें आसा, थंय इस्कॉलाक जे भुरग्यांक लागता थंय सुद्दां GST मांडला. जावं बुकांचेर जावं आनी कित्याचेर जावं सगळे हितून जे दूध जो भुरगो पिवन एक ग्लास दूध पिवनूच भायर सरतलो ताका तुमी GST लायला. तुमचेर आनी अपेक्षा कितें. हांकां कितें जाय खबर आसा, फक्त आपल्या भिरांत लोकांचेर थापपाचो आनी फक्त असो असेंब्लीन वचोन तमाशो करपाचो आनी म्हणपाचें ऑपोजिशन आसा ते बजट सारकें घालपाक दिना पण आपल्याक जाय तेच करपाचें. ओके, तुमकां कितें दिसता की कॉमन मनशा खातीर बजेट कसो आसचो म्हणून. सगळ्यात पयलीं हांव एक सांगूंक सोदतां, ह्या सरकारान म्हारगाय आसा म्हणून आमकां इलेक्शना वेळार 3 सिलिंडर दिता म्हणटा. 3 सिलिंडर खंय पावले, 3 सिलिंडरचो पत्तोच ना. इलेक्शनाक हेंच्यांनी जी आश्वासनां दिली एकूय हेंचें साध्य जालें ना. हेंच्यांनी बायलांक लागून 1,500 2,000 करता म्हटले, 2,500 करता सिनियर सिटीजनांक बी. पळोवंक वचत जाल्यार थंयसर तांकां 1 म्हयन्याचे दिता, 6 म्हयन्याचे दिना. अशा रितीन आमकां जाय सगळ्यान पयलीं आमकां कितें जाय, भुरग्यांची जी सामग्री आहा म्हणजे इस्कॉलाचे पर्पज तेंचे हेल्था पर्पज ते सगळे स्वस्त आसा. कित्याक ही भुरगीं जी आसा फ्युचर आमच्या देशाची फ्युचर तांकां वाडोवपाक लागून आवय बाबडी हेजी आयदनां घास तेजें सारण मार तेजें हें कर अशें करून जिवाचेर रान करता आनी त्या भुरग्यांक वाडयता. तेन्ना तिका तरी समाधान. तुमी खरोच शिवाजीच्या नांवान तुमी जिजाबाच्या शिवाजीक इतले तुमी हें करता ताका लागून एक मातसो तिळकोभर काम तुमी करा आनी आमची गोंयभर जिजामाता जी आसा तांकां लागून तेंच्या भुरग्यांची सामग्री ती स्वस्त करपाचें अशें दिसता. दुधावयली GST काडपाचें कशें दिसता. सिलिंडर इतलो म्हारग जाला तो देंवपाचो दिसता. बाजार म्हणजे आमचें किचन म्हटलें हांवें तुमकां की किचनान जी आमकां सामग्री लागता ती सगळी सवाय मस्त जावपाक जाय. बाकीचे आतां तुमी फ्रीज घेतले म्हणटा, गाडी घेतले म्हणटा, स्कुटर घेतले हेका तुमी हाय म्हारग करता ती वेगळा. ती केन्ना तरी आसता, कोणाक तरी बजट जालो की केन्ना तरी तो लोक घेता. पण हे जो आसा हे आमकां कंटिन्यू आहा म्हणून हांवें म्हटलां म्हजें किचन
आमचे किचन जे आसा बायलांचे ते थंय वेवस्थीत जाय. किचनूच इतलें म्हारग केला तांकां खबर आहा डेलीचो वेव्हार होच म्हारग केलो की घेतली कित्याक आमच्या पोटाचो प्रश्न. आमी पोटाक लागूनच जॉब करतात, पोटाक लागूनच आमी कार्य करता सगळे. म्हणल्यार तुमी म्हणूंक सोदता की एज्युकेशन सेक्टरान एक खंय तरी बजेट प्रोविजन करपाक जाय तेंच्यांनी. बजट एक म्हाका health- कशें जाय हेल्थाचे हितून भुरग्यांक थंय सगळे फ्री भुरग्यांचे आसपाक जाय हांव म्हणटा तशें. तशेंच एज्युकेशन हे 2 तरी आनी किचन हे 3 तरी आमकां भुरग्यांक लागून आमी कित्याक करूंक सोदता. एखादो भुरगो मरे शिकचो असो भुरगो आपलो खंय तरी फुडें सरचो अशें आवयक प्रत्येकाक दिसता. हांव शिकोंक ना म्हजी भुरगीं शिकची अशी अपेक्षा आसता. बापायकूय दिसता हांव शिकोंक ना न्हू म्हाजो भुरगो शिकतलो, म्हाजो भुरगो वाचून दाखयतलो अशें आसता. म्हणटकूच ह्यो 3 गजाली आसा. एक जाय आमकां किचन, दुसरें भुरग्यांचे हेल्थाचे, बाकीचे तेंच्या बापायक बिपायक तुमी कितें पयशे लागता ते गजाल वेगळी आसा. पूण भुरग्याचे आज भुरगीं ल्हान भुरगीं कितलीं तरी हॉस्पिटलान अशी वखद नासतना तळमळटात. म्हणून ह्यो गजाली जावच्यो अशें आमकां दिसता बजेट. देव बरें.